गाइस वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहा? होप सगळी बरी आहा. म्हणून आयज तुमकां न्यूज पेपराचो क्रिसमस ट्री करून शिकयतले. जो हांवें म्हाज्या घरा केला. हांवें क्रिसमस ट्री मागीर बाय विश आसलो पयलींसून क्रिसमस ट्री हाडपाक, ताका बरें डेकोरेशन करपाक. पूण सगळ्याच्या बजेटान बसना क्रिसमस ट्री हाडून. तो कितले म्हारगे आसताय न्हू, सगळे हे आसता न्हू. सो सगळ्याच्या बजेटान बसना. सो म्हाज्या बजेटान बसत तशें ना, म्हाका जाता तशें तुमकां दिसता मागीर क्रिसमस ट्री बरो दिसता जाल्यार तो क्रिसमस ट्री न्यूज पेपराचो करूंक शकता. तेका तुका कांय चडशी कांय गरज ना. कितले इंग्रिडियंट्स जाय ते हांव तुमकां सांगता आनी कितले पडले ते पयशे बी तांकां सांगता. ओके, न्यूज पेपर तुमचे कडेन आसना जाल्यार 40 रुपीज केजी न्यूज पेपर मेळटा. 1 केजी न्यूज पेपर हाडल्यार पुरो. 40 केजी ना तुमगे नेबरांचा कोणा कडेन आहा न्यूज पेपर, शॉपकिपरा कडेन जाल्यार तांचे कडेन 3-4 पेपर्स बीन हाडल्यार पुरो तुमकां. 1 केजी बीन हाडूं नाका. हाफ केजी बीन न्यूज पेपर पुरो. एक हितून चार आसतले. 4-4 8 10 जाय तुमकां. एक बंच करूंक तितलो 10 पेपर्स जाय तुमकां. मॅक्सिमम 10 जाय. मागीर न्यूज पेपर जाय तुमगेले. हेविकॉल जाय तुमकां. हेविकॉल तुमकां थोडे तातूंत मेळटले. हांवें व्हडली बाटली हाडलेली पळय, ती व्हडली बाटली म्हाका 200 रुपया पडलेली. व्हडली बाटली म्हाका आनी कित्याक जाय पडटली ती. ताका लागून हांवें व्हडली हाडल्या. आमकां घरा उजार जाता म्हणून व्हडली हाडली. पूण ती व्हडली हाडपाक गरज ना तुमकां. ती धाकटी बायन येदी येता ती बायन तुमकां पुरो. म्हाजी दिसपान पुरो. मातशी व्हडली हाडा. येदी येता पळय ती हाडा. ओके, आनी मागीर तुमकां कितें जाय, हांवें पळय हें उजार केला, यूज केला. हें तुमकां 2 मिटर आहा. ओके, हें 2 मिटर आहा. हांव मिटरांनी कित्याक सांगता तें सांगता. हें पेन्जीमसून हांवें पयलींसून हाडलेलें. आमगे नॉर्थ गोवाच्या लोकांक खबर आसतलें. पेन्जीम 99 सेल आहा, 65 सेल आहा. ओके, 65 सेलान मेळना. हांवें 99 सेलान मेळना. 99 सेलान म्हाका हें दोन मेळल्या 100 रुपीजान, म्हणल्यार 99 रुपीजान 2 मेळ्ळ्या. सेम हांवें मारगांव गेलोलें. तुमचे चोयला आसतलें मारगांव शॉपिंगेक गेलो म्हणून. सो मारगांव गेलोलें हांव. म्हाका येवून जालें. हांवें म्हाका 4 हाडलोली. म्हाका टोटल 5 लागले ते क्रिसमस ट्री करपाक. 5 लागले. सो हांवें 200 रुपयांचे 4 हाडलोले. सो म्हाका एकूच जालो. सो हांवें मारगांव वयता तेन्ना जालें कशें काय म्हणून. सो 75 रुपीज मिटर म्हणून लागली. एक मिटर. सो हें आहा ते एक आहा ते 2 मिटर आहा. 70 40 150 2 मेळटा हें मारगांव. सो पणजीकार आहा तांकां सांगूंक सोदता पणजी मेळटा तुमकां 200 रुपया 4 मेळटले. डिपेंडींग ऑन द सायज, तुमी खंयची सायज यूज करता ती. सो प्रिफर करा पणजे वचून 99 सेलांसून हें 2 घेयात. मेळटो तुमकां सगळे कलर. हो कलर आहा डिफरंट, व्हायट कलर आहा, दुसरे कलर आहा. आनी मारगांवकारांकूय सांगूंक सोदता इफ तुमी तुमगे कोण फॅमिली कोण पणजेची हाय ना जाल्यार तुमी एक दीस विजीट करा पणजे. सवाय भितर मेळटो तुमकां. सवाय भितर जाली. इफ तुमकां हें जात जाल्यार मारगांवकार हें कोत्ताय जाल्यार 100 2 मेळटो तुमकां. 100 2 म्हणल्यार 4 मिटर जाल्यार 4 मिटराक तुमी चोय पणजे कितू मारगांव तुमकां 300 पडटले. 2 मिटर 150 जाल्यार 4 मिटर कितू जालें हाफ 150 300 जालें ना यूज ना. सो हें म्हाका 5 लागोली असली. म्हळ्यार एक्स्ट्रा हाडलोली ती क्रिसमसा मागीर डेकोरेशनाक दवरली. ओके, चोय ही हांवें बेल हाडल्या 99 सेलानसून हाडल्या. तुमकां दाखयता कोणी हो प्रिपेरेशन ब्लॉग मागयलो. सो 99 एक मेळ्ळा. आनी हांवें क्रिसमस ट्रियाक धाकट्यो बेली लायल्या, बॉल्स लायल्या, ते सगळे 99 सेलानसून हाडल्या. बेली म्हाका 6 बेली मेळ्ळे 99. आनी बॉल्स आहाय ते म्हाका दिसता चड हाडलोले मेजून ना कितू आहाय ते. सो ते मेळ्ळे. सो हो चोय 99 सेलानसून हाडला. हो एक हाडला 99 सेलानसून. सारकें दिसना जाल्यार बॅक कॅमेरासून दाखयता पळय. हें हाडला मेरी क्रिसमस. हें 99 सेलानसून हाडला. सो तुमी थिंगसून वचून परचेस करूंक जाता 99 सेलानसून. म्हणजे नॉर्थच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा 99 सेलान कितें मेळटा तें. ओके, हांवें हो रोल हाडलोलो. हाफ मिटर हो रोल आहा. आनी तेगे क्वॉन्टिटी भरपूर लांब आहा तो, खूब आहा. तो हांवें हाडलोलो असो. कितें गोट्या बी लायतो, कितें डेकोरेशन करता जाल्यार हाडलो. सो तुमकां बी उजार जाता जाल्यार तुमी चोया. हांवें हाडलो. आनी हांवें हें हाडला रावंड अशें लावपा तें चोवपा जाता तें हाडला. तें बी 99.
ओके 99चे आनी 99चे सेलान खूब ऑप्शन आहा भरपूर आनी थिंग सारकी गोड्डी जाता तुमी अशें म्हणटली शूट करूं नाका म्हणल्यार थिंग कांय शूट करूं नाका उबो रावपा भायर जागा ना इतू गोड्डी आहा थिंगा आतां क्रिसमसाचे आनी लायट्स हांवें ऑनलायन ऑर्डर केला मिशोचेर सावन जाल्यार मिशोचेर म्हाका सवाय लायटी मेळ्ळ्यो 120 150 वो 200च्या भितर हांवें लायटी ऑर्डर्स केल्या म्हळ्यार तुमी म्हणटली हे सगल्यो लायटी खूंय लावपा लागला हांवें भायल्यान गोट केला सो गोट्याचो व्हिडिओ उतूनूय एड करता प्रिपेरेशन व्हिडिओ व्हडलो जातो म्हागेलो सो पयलीं सांगता व्हिडिओ व्हडलो भरपूर व्हडलो जातलो सो हांवें लायटी थिंगसून नाल्यार गोट्या घालपा भायल्यान घालपा सगल्यो त्यो लायटी हाडल्या मिशोच्यो नाल्यार आनी एक सांगता मारगांव गेलो न्हू तेन्ना मारगांव जेजू गोर जालो आमगे पयलींचे गोर आहा तें मोडलां सो हांवें तें जेजू गोर जालो एक म्हाका धाकटू गोर येद्दो अशें गोर 600 सांगोलें आनी येद्दे मातशें व्हडलें आहा तें 900 सांगिल्लें सो म्हाका तें म्हारग लागोलें फ्रँकली सांगता म्हाज्या बजेटान बसोन ना म्हणल्यार म्हाका जाणा बसोना म्हळ्यार हांवें कार्डबोर्ड आनी थर्मोकोल हाडून धाकटेशें घर केलां आनी कशें केलां डॅडीन आनी हांवें मेळोन केलें तें पेंटींग बी प्लीज जज कोन्नाका की कसलें घर कितें म्हाका कोण जात पळय तशें हांवें केलां ओके आनी हांव एक सांगूंक सोदता सगळे बोटीकार ग्रेस्त आसताय म्हूण ना बोटीकार जावं लंडना आसताय ते सगळे ग्रेस्त आसताय म्हूण ना तेंगे लायफानूय डिफिकल्टी आसताय तेंगे लायफानूय वयर सकयल आसता तेका लागून तेंची बजेटान बसत ती तशी ती कोत्तली म्हाज्या बजेटान बसत तें हांव कोत्तलें म्हाका कोत्ता पण म्हाज्या ओहली कोण हांवें तेंकां हेल्प करूंक सोदता तेंगेलो क्रिसमस बरे भाशेन जावं ती जे हांव तेंका 1% बाय हेल्प करूंक पावलें जाल्यार मे बी मागीर एक गूड डीप जातली एक बरी वस्त जातली की हांवें तेंका हेल्प केलें म्हणून तेंगे क्रिसमस बरे भाशेन जालें म्हणून सो मागीर जस्ट हें सांगलें तुवें म्हणटलें बोटीर घोव आहा पूण हितू भामटेपणां करता भामटेपणां सच कांय ना हितून म्हाज्या बजेटान बसत तशें करता आमगे म्हाका खालचें चोवपा जाय की आमी हितू ग्रेस्तूय न्हू आनी आमी सामकी गरीबूय न्हू ओके आमी मिडल क्लासीन आहा मागे घरापणे आनी थिंगाय बी आनी तुमी म्हाका कोण विचारलोलें तुगे मादर इन लॉ खूंय आहा काय म्हण ती चिंचोण रावता हांव तितून आन्सर करता तो क्वेश्चन ती चिंचोण रावता ती अशी बरी आहा ते कशें हें ना ती स्कुटर चलयता तेगे कामां ती कोत्ता ते कितें जाय तें ती हूं वचोन जाय ती वचोन येता तशें कांय डिस्ट्रिक्शन ना ती वचोन येता रांदता बांदता तेची हें ना हांव काजार जावन थिंगाच रावतालें मारगांवूच रावतालें आनी येता वयतालें मागीर म्हागेलो बाबा आहा तो 3rd प्रेग्नन्सी आयज रिवील करता म्हाज्या बाबाचो 3rd प्रेग्नन्सी म्हाजे पयलीं 2 प्रेग्नन्सी म्हळ्यार मिसकॅरेज जालें 2 पाटी म्हागेलो आनी बाबा आहा तो 3rd आतां कितें तरी कारणां जालें तें हांव सांगिना नो इश्यूज मे बी देवा लागून देवाक नाका आसलें तेन्ना दिवपाक मे बी आमी मातशें जाल्या उपरांत मागीर दिवपा जालो बाबा मे बी म्हणून तेका लागून हें जाल्यार जेन्ना बाब जालो पळय प्रेग्नन्सीन 3ऱ्या म्हयन्यार म्हाका मॅफीन हिंग पावयलें मॅफी 3ऱ्या म्हयन्यार बोटीर गेलोलो सो 3ऱ्या म्हयन्यार म्हाका मॅफीन हिंग पावयलें घरा पावयलें आनी तो बोटीर गेलो नाजाल्यार मॅफी सकाळीं गेला सांजचें हांव येयलां वो दुसरे दिसा येयलां म्हाका तितू रिमेंबर उगड आसना आनी तुमकां सांगिल्लें ते भाशेन म्हाका तितू म्हागे मेमरी सगळें उगड आसूं म्हणून म्हाका कळना म्हाका तितू उगड आसूं येवना सांगता सोरें सांगता म्हाका तें पाटी कितें म्हणोन गेलें पाटी म्हाका उगड आसूं ना तोहलें हांव चेडूं सो मागीर तो हिंग पावोन वयता म्हाका सो तेन्ना मागीर बाब जाल्या उपरांत हांव बाल्तिमांक आमी थिंग गेलोलीं बाल्तीम जाल्या उपरांत मामी येयली म्हाजे बरोबर बाल्तिमांक मॅफी नाहलोलो बाल्तीम जाले उपरांत आमी पोत्तून हिंग येयलीं आनी बाबा मागीर मॅफी येयली तेन्ना आमी थिंग गेलीं तेन्ना बाब ल्हान आहा तेन्ना मामी होकोत आमी जेन्ना आपयताले तेक मामी यो आमकां हिंग वचोंक जाय थिंग वचोंक जाय भायर सरोंक जाय म्हाका वचोंक जाय मॅफीच्या बाराबर खूंय वचोंक जाय खूंय वचपा जाय जाल्यार मामीक आपयतालें तेन्ना बाब ल्हान आसलोलो अदरवायज हांव आनी मॅफी मॅनेज करतालें दोगांय करतालें मॅनेज वो ती चोयताली तेन्ना ती चोयताली ना म्हणा तें चोयता ती आतां बाय चोयता ती इश्यूज ना मागीर आतां एक पाटी मॅफी येयले उपरांत मॅफी येवचे पयलीं 2-3 दिसा पयलीं आमी गेलोलीं मॅफी जालें 2 दिसा पयलीं वच कितें सगळें साफ करूं जाय रूम बी म्हणून सो आमी गेलोलीं आनी हे पाटी मामी एवरी डे आहलो थिंगा आमचे बाराबर आमकां भायर सरोंक जाय कितें करूंक जाय तें आनी मॅफी घरा आसतना मामी आसताली म्हाजे बारा कित्याक बाबा चोवपा म्हळ्यार दोग जाणांचें काम बाबा चोवपा मॅफी थिंग खूंय वयतालो तेका लायक भायर सरतालो बी जाल्यार मामी बाबा चोयतालो आनी हांव रावतालें आमी सेपरेट रावता कोण विचारलें 2 गॅस आहाय म्हणून 2 गॅस आहाय आमगेले आनी सेपरेट आहाय केन्ना केन्ना हांव तेन रांदलो जेयता आनी केन्ना केन्ना ती हांवें रांदलो ती जेयता मोस्टली आमी सेपरेट रांदताय सो मॅफी गेले उपरांत न्हू बाब आतां फाटल्यासान डॅडी बरो ना तेन्ना कितें जालें मामी थिंग हिंग रावली आनी मॅफीन मॅनेज केलें आनी मॅफीन केलें न्हावपा बाबा बी मॅफीक उदीक घालून तिकलें जमना आहलो तें कोणा आहलो कशें उदीक घालूं तें तकलेचेर अशें धरून उदीक घालचें पडटा न्हू सो तेका जमना आहलें म्हाका त्रास जातालें बाबा न्हावपा एकल्या बी
सो आमकां जायनाल्या. सो आतां कितें जालें, आतां मॅफी गेल्या म्हणून म्हाज्यान एकल्यान थिंगा रावपा जावपा ना बाबाक घेवन. बाबाक कोण चोयतलो म्हाका भायर सरोन. म्हाका कितेंय हाडूं जाय जाल्यार तेंचे नियर बाय कांय ना. कुंकोले वचपा पडटा नाजाल्यार आसोळना बाजारान वयचें पडटा, नाजाल्यार चिंचोण बाजार. नियर बाय शॉप्स बाय कांय ना तेंगे थिंगा. सो कितें इल्लें वस्त भायर तुमकां जाय जाल्यार खूब पयस वचचें पडटा. म्हणटा घाटार वचपा पडटा. हांव म्हणटा सो घाटार वयचो म्हणटा पळय आमच्या कोंकणीन, तशें घाटार वयचें पडटा थिंगा हाडपाक. सो बाबा कोणा पळय दवरतले हितू टायम आनी हांव कशें भायर सरतलें. सो इट नॉट पॉसिबल. सो मॅफी म्हणलें हे पाटी तूं घरा वच, नेक्स्ट ट्रीप म्हणल्यार बाबा व्हडलो जातलो मागीर आमी थिंगा रावतलीं. बट डिसायड जालोलें ओके. आनी ती बरी आहा तशी घरा आहा. हांव थिंगा हे पाटी गेल्या उपरांत चोयतलें मेळत जाल्यार हांव तेंच्या बरें एक धाकटुलो ब्लॉग करतलें आनी तेका सांगतलें कितें सांग म्हूण तुमकां. वो तेगे रेसिपीज बी चोयतलें. इफ ती रेडी आहा जाल्यार तेंच्यो रेसिपीज बी तुमचे कडेन शेअर करतलें. ओके. तुमकां क्रिसमस ट्री कसो करता तो चोया आनी हावस हांवें कशें केला धाकटे धाकटे क्लिपिंग्स काडला हावस ते चोया आनी गोट्याचें अरेंजमेंट कशें केलां तें चोया. आनी फायनल लूक तुमकां क्रिसमसा दिसा फायनली मागीर क्रिसमसा पयलीं गोठो हें करता न्हू, अरेंज करता न्हू सारकें 2-3 दिसा पयलीं. तेज पयलीं तुमकां मागीर हांव गोट्याचो फायनल लूक दाखयतलो. ओके. आनी इफ तुमकां मागीर व्हिडिओ लायक जालो लायक शेअर कमेंट करून सांगा. आनी तुमकां कसल्यो रेसिपीज बी जायो क्रिसमसाच्यो धोदोल ना कसले रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाका कमेंटान सांगा. तुमकां रेसिपीज हाडटले. आनी खूब रेसिपीज म्हाजे पेंडींग आहा त्यो फायनली हांव आतां हाडटलें. हो व्हिडिओ मागीर घालयतलो तेजे उपरांत हाडटलें. म्हाका पुलावा रेसिपी हें आहा पेंडींग आहा. पोक रेसिपी सोलांतले रेसिपी पेंडींग आहा. प्लस म्हाका शेवयांची रेसिपी केन्ना सांगलोली. शेवगो आमगेर ना. सो नेबरा आंटी सांगिल्ला म्हणल्यार आमगे हिंदू ती म्हाका दिता. सो तेक सांगून दवरला. तें जाल्यार जाय तें वर पूण आमकां टायमू मेळना शेवगो हाडून करपाक. पूण आतां बेगिना करतलें ती रेसिपी पेंडींग आहा. सो भरपूर रेसिपीज पेंडींग आहा. हांव हाडटलें. आख्खो वीक रेसिपीचोच हाडटलो तुमकां जेवण पेय आहा त्यो. आनी तुमकां क्रिसमसाच्यो कसल्यो रेसिपी जाय त्यो म्हाका सांगा. आनी आज स्टार्ट करता ब्लॉग. तेजे पयलीं सांगता इफ तुमकां मागीर ब्लॉग लायक जाला जाल्यार लायक शेअर कमेंट करा. तुमच्या फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर करा आनी तेंकांय सांगा सबस्क्रायब कर म्हणून. ओके. लेट्स स्टार्ट द व्हिडिओ. पयलींचो वाज तेका मातये सयत गेला. माती आहा तेका मेळ्ळो आहा तो आज तेका साफ करता. तुमकोलो असो पयलींचो वाज बी आहा जाल्यार उजार करून जाता. असो साफ करून तेका मागीर पेंट करतली. What Papa doing go? Paper. Okay. वाजा बरे भाशेन धुवन मागीर तेका पेंट मारला आनी पेंट मारल्या उपरांत तेणी आतां तेका दांड घालता मदीं. सो तेका आतां दांड घालला उपरांत गायज आयज तुमकां हांव पेपराचो क्रिसमस ट्री करपाक शिकयता. हांव कसो करता तो दाखयता तुमकां बॅक कॅमेराचेर. हें जाय हेवी आनी न्यूज पेपर्स आनी हेवी कॉल घालो आनी हो एक अशी आनी अशें मदें पाखोवन घेतले घाम लायतले. सेम वे लायत वयतले 5 आनी तेशे पळय ते लांबचे लांब करून दवरल्या. एक 2 पेपर पाकयल्या मदें आनी अशी 2 पेपर आनी मागीर हे ते एड करून ते व्हडलो एक बॉक्स कशें करतले दाखयता तुमकां. हो एक सेट आनी हो सेट हो आतां दोनूय जॉयन करपाचे. सोपा जाता. हांवें दोनूय जॉयन केले लांबचे लांब. धाकटो जाय जाल्यार धाकटो एक पेपराचे बीन करूं जाता. जॉयन केले. सो म्हाजो पेपर बेस आहा तो रेडी आहा. आतां तो टर्न करपाचो. स्क्वेअर केला हो फोल्ड केला तो तसो कोन शेप करपा आतां कोनाचो शेप केला तेका. आनी आतां एक्स्ट्रा आहा न्हू ते कातरून घेवपाचे. अशें कातरून घेयला न्हू. सो हेका मदें स्टेपलर हांवें टेप नाहलोली. सो ही मारल्या. तो तुमकोन कोली आहा ती मारपाची. आतां चोवपा जाता स्क्वेअर आतां ते हूप करपाचे. ते स्क्वेअर जाले. हूप दवरल्या उपरांत वयर आहा न्हू ते चेपटे घालून रावता. सो हे पेपराचे बॉल्स करून तितून भितर घालता हांव. बॉल भितर घालून हे बोडयेन हे करता भितर घालता बॉल्स करून मातशें मोठो रावपा. चोवपा जाता मागीर तो कोन आहा तो बेस आहा तो रेडी आहा. कोन शेप कोन आयस्क्रीम आसता पळय तशी कोन शेप बेस मागीर रेडी जाला.
पोंच्यान मागीर हांवें पोत्तो दवरून कोथमिरीच्या पोंच्यान पोत्तो दवरला आनी भितर गाम घालून बॉल्स केल्या पेपराचे आनी तितून घायल्या सो दॅट तो मोठो कसो रावपाना जावं मदें चेपलो कसो रावतो न्हू तेका लागून बॉल्स घालून मदें पेपराक घायल्या. पोंच्यान हांवें पेपर्स घाल्या बॉल करून आनी मागीर कार्डबोर्ड घायला रावंड सर्कुलर कार्डबोर्ड घातला आनी भितर एक मोदें बुराक दवरून बॉडी घालपाक दवरला आनी मागीर कार्डबोर्ड घालून हें शायनींग तें आमी क्रिसमसाक लायता पळय तें हाडलां तें आनी तें लांबचें लांब आसता न्हू सो एक करून एक मोदें स्टेपल मारला हांवें आनी तशें लांब केल्या अशें चोवपाक जाता सगळें लांब केलां हांवें. आनी मागीर वयर बेस आहा तो वयर कोनाक एक हें केलां कोनाचे वयर एक स्टेपल मारला आनी रावंड रावंड करीत येयला आख्खें एका रावंड करीत येयला. सो फायनली रोल आख्खे सायडीच्यान लावन तो फायनली असो दिसता कोदेलीत दवरला हांवें. हांवें डेकोरेशनाक बॉल्स लायले तेका शायनींग बॉल्स गोल्डन कलराचे प्लेन शायन आनी बेल्स लायले आनी फ्लावराचे कश्यो लायटी ऑर्डर केल्ल्यो मिशोच्यो त्यो लायले आनी मागीर तेका इतलो असो दिसोंक लागलो मागीर तेका ब्लू लायट सेट केला सो ब्लू लायटी हें केलें तेका आनी ब्लू लायटी घायले सो म्हाका दिसता तुमकां ब्लू लायटीन कसो दिसता. क्रिसमस ट्री बेल्स लायले बॉल्स क्रिसमस ट्री गोट कोत्ता हो मागे बेस आनी हे दोन उजी पिनी आहा न्हू सो ते पिनी पाकयता. हाऊस रेडी जाता गोड केला आता पेंटिंग पेंट मारला भायल्यान ब्रावन मारला डॅडीन मारला तो भितर ब्लू मारला येलो मारला सो हिंगा तीन कडेन येल्लो मारता. हाऊस पेंटींग हाफ हांवें केला आनी हाफ डॅडीन केला तुमकां चोवपा जाता हाफ हांव कोत्ता आनी मोस्टली डॅडीनूय केला पेंटींग हावसाचें. फायनल लूक ऑफ आ हावस जिजसा दवरपाचो गोट्यान केलें तें आमी गोट्यान दवरपा फायनल लूक असो आनी आतां तुमकां गोठो दाखयता कसो केलो तो. सद्या आमी गोट्याच तयारी करता सद्या माती घायला आनी डॅडी शिमीट कालयता दाखयता तुमकां. हे एरिया माती घायल्या आतां डॅडी शिमीट कालयता रस्तो करपा.
पुरो इतले एरिया कोतो गोटो पयलीं रस्तो बी कोता मागीर किल्लोपा घाल पयलीं कोता मागीर किल्लोपा घालता ना जाल्यार ते किल्लोले उपरांत रस्तो करी जाल्यार बरें जायना न्हू मोता आनी देनू बाय हाय शी हाय हाय गायज हाय गायशी या मोठा थिंग भुरगीं येता न्हू शेवपाक पूण आतां आमी राती कोडे भायर सरले कित्याक वतान जायना म्हूण तेका आमी रातचें कोत्तो म्हूण काम ते आमी म्हाका तेशी घेवन वयता म्हाका हें काडलें आंग काडलें Wait, look, Mama doing light coming, light coming, light. Pishi bike होता Wait, Bon. आशु बन कर बोलो Drink it. रफ दाखवत तुमकां अशें केलां बाय आनी वाटो Guys, they're now showing moon to everybody. Show Baba, where is the moon? Where is the moon? There she. Okay, sure. Yeah, moon is there. Half I kela, half daddy kota. सध्या daddy माती घालता आणि तशी मीठ काढला आता आणि माती घालता किल्लोपा जाय वेट रे बेबी घालता किल्लोपा अशें केला आमी आता ते किल्लोपा घालता आमगे मातशें किल्लोला गोट्याचे